हे काल म्हजे बरोबर घडलें आणि म्हज्या मनाक खूप लागलें. काल हांव म्हज्या 3 वर्साच्या धुवेक घेवन आमच्या वाड्यावयल्या इगर्जीत क्रिसमस डेकोरेशन दाखोवपाक गेल्लें. चर्चीन पावल्या बरोबर बाईन आपली चपलां काडली आनी सरळ मुर्तीच्या समोर धांवून गेलें आनी आपली प्रार्थना मोठ्या मोठ्यान म्हणपाक सुरवात केली. शुभम करोती कल्याणम आरोग्यम. तेन्ना हांव भिलें. थंय दुसरे लोक प्रार्थना करपाक बशिल्ले. तांकां त्रास जायत म्हणून हांव बाईक ओडपाक गेलें. हांव ओडटालें तेन्ना ताणें म्हजो हात झटकलो. बाईन आपली प्रार्थना सोंपयली आनी चलुया म्हणलें. त्या क्षणाक म्हाका एक वेगळीच भावना आयली. काळजी, आश्चर्य वा अ, अभिमान म्हणूं येता. तेन्ना हांवें फाटल्यान वळून पळयलें तेन्ना बाकीचे लोक अजिबात डिस्टर्ब जायनासतना दोळे बंद करून आपली प्रार्थना करत आशिल्ले. आमी आमच्या भुरग्यांक सदां हीच देख शिकयतात की सगळ्यांचो देव एकूच. देव केन्नाच द्वेष, भेदभाव वा अहिंसा शिकयना. सगळे देव धर्म मानवतेचेच धडे शिकयतात. पण सगळे लोक अशा विचारान वाडिल्ले नासतात. तांकां अमानवीय, आक्रमीक आनी हिंसक विचार ल्हानपणासावन तांच्या मनान घातिल्ले. म्हाका म्हज्या भुरग्याक एक बरो, प्रेमाचो आनी स्विकाराचो जग सोडून दिवचो आसा. म्हणून हांव तुमचे कडेन विनंती करतां, आपलो धर्म शिकयात, पण दुसऱ्या धर्माचे विरुद्ध शिकोव नाकात. आमी मनशाक जोडपा जाय, फोडपाक नाका.